बापाचे पुताचे अन पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय विनोद कोर सोगल्या मोन्नाच्या तो नीर पावलेल्या पासून आनी आमच्या मोगाच्या मेलेल्या पासून आमच्या बापा सोरींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदे तुमचो तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून पुरो जायनासलेल्या वांचेलाच्या आपोसला निवार आमकां देवाच्या दुस्मानाच्या कोट्यापोणांतली आनी विनोद कोर आमच्या पाप सायबा आनी पवित्र इगोजे पासून। आमच्या बापा सोरींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदे तुमचो तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतोन पदवेदारा इश्टा जेजूच्या काळजाच्या निवार आमकां दोगदोगांतली जे आमच्या पातका वरवीं आमचेर येवंक आसात। आमच्या बापा सोरींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदे तुमचो तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून जो भायर घालताय देंवचारांक दी आमकां आदार जोयत वरूंक तांच्या फासाचेर। आमच्या बापा सोरींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदे तुमचो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतोन सोर्गीचे निर्मळाच्या फुलां नितोल आमकां कोर आत्म्याच्या कोटांतली आनी निवार आमची कूड सोगल्या पेरिगांतली। आमच्या बापा सोरींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदे तुमचो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय आमच्या बोलिकेंतली आमकां बोरी कोर आनी भलायकेन आमकां दवर। आमच्या बापा सोरींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदे तुमचो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन।
मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतोन जो चलोयताय वाटसुऱ्यांक बोंदराक पावय धोयऱ्याच्या उदका वेल्या चलतेल्यांक व इबाड जावनच्या पेरिगांत आसलेल्यांक आनी तोंडाय उंचांबोळायेन चाडवलेली लारां जी उंचांबोळायता आमचो ओत्मो। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजें दयेसा उस्तोऱ्या मोदे तुमचो एनचो दोय तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून जो सोडयताय गुलाम जालेल्यांक निवार आमकां पातकाच्या गुलामपणांतली। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजें दयेसा उस्तोऱ्या मोदे तुमचो एनचो दोय तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून जो भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय आपआपल्या सांद्याची भोगणी सांबाळून दवर आमचे कुडीच्या विशोवाची आनी ओतन्याच्या गुणाची सोपून भोगणी। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजें दयेसा उस्तोऱ्या मोदे तुमचो एनचो दोय तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून जो मेळयता सांडलेल्यो वस्तू निर्मी आमकां मेळूंक कितेंच आमी ओगडायन त्या संवसारांतल्या आनी सासनाच्या सुखाक उपकारतले। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजें दयेसा उस्तोऱ्या मोदे तुमचो एनचो दोय तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून मोरेच्या आदारा काल आसलेल्या पेल्यान काड आमच्या ओतम्याचे आनी कुडीचे पेरीक। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजें दयेसा उस्तोऱ्या मोदे तुमचो एनचो दोय तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन। सांत आंतून जो पावताय सगल्या दुबल्यांक पाव आमकां आमच्या गोरजांनी आनी माणसुगेचो एपार दी ताची गरज तांकां। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजें दयेसा उस्तोऱ्या मोदे तुमचो एनचो दोय तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये
आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन सांत आंतोन लिस्बोआ शारान जल्मलेल्या आमी जे उपकार आठोवन पोरगोट्टांव अजापाची पदवी आनी आर्गां तुका दितांव तुज्या उपकारा पासून मागतांव तुजे ताय पाव म्हूण आमकां सगळ्या दिसांनी आमच्या जिविताच्या आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्ग जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगूस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा उस्तोऱ्या मदें तुजो यांचो तुजो पूज जेजू बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सदां सदां काल आमेन सोमिया काकूत कोर जेजू क्रिस्ता काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर जेजू क्रिस्ता आयक आमकां जेजू क्रिस्ता दुलोबायेन आमकां आयक देवा बापा सुर्गींच्या काकूत आमची कोर देवा पुत्रा संसाराच्या सोडवंडारा काकूत आमची कोर पवित्र इस्प्रिता सांता काकूत आमची कोर पवित्र इंदादी एकल्यास देवा काकूत आमची कोर भगवंत मोरे स्वयंबाचे पातका विणे घोर सांबावलेले माग आमचे पासत सांत आंतून लिस्बोआच्या माग आमचे पासून सांत आंतून सेराफिनचे वर्दीचे अनोदा माग आमचे पासून सांत आंतून टेस्टामेंटाच्या आर्का माग आमचे पासून सांत आंतून सुर्गीचे जाणवायचे भक्तिस्थान माग आमचे पासून सांत आंतून प्राचिताचे विजमिता माग आमचे पासून सांत आंतून कालतेपणाच्या आरशा माग आमचे पासून सांत आंतून नीती पाटी वेतेल्या माग आमचे पासून सांत आंतून आंगसुकाचेर जोईत वरतेल्या माग आमचे पासून सांत आंतून कुर्साक लोबडवलेल्या इश्टा माग आमचे पासून सांत आंतून वांजेलाच्या जोडट्या आपोसला माग आमचे पासून सांत आंतून अनबावाडत्यांच्या तळतऱ्या माग आमचे पासून सांत आंतून देवचाराच्या कांपेऱ्या माग आमचे पासून सांत आंतून संपूर्णायेच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून सांत आंतून कुशेन मार्तिरा माग आमचे पासून सांत आंतून पातक्यांच्या उजवाडा माग आमचे पासून सांत आंतून विजमितांच्या भुजवंडारा माग आमचे पासून सांत आंतून नेंटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून सांत आंतून जो उलोवणे दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून सांत आंतून जो दुसरीन दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून सांत आंतून जो भायर घालताय देवचारांक माग आमचे पासून सांत आंतून जो गुलाम झालेल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो मेलेल्यांक जिवंत कुत्ताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो कुड्ड्यांक दोडे दिताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो तोंड्यांक चलयताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो वाटसुरांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो निधी पासून झुजतेल्यांक सांबाळताय माग आमचे पासून सांत आंतून जो देवचाराचे खोटेपण भस्मिताय माग आमचे पासून सांत आंतून गुन्यांवांक कास्ती लायतेल्या माग आमचे पासून सांत आंतून नीज देखी नेंटुवायेच्या माग आमचे पासून सांत आंतून सुरगीचे निर्मळायेच्या फुला माग आमचे पासून सांत आंतून मोगाच्या आट्या माग आमचे पासून सांत आंतून पोलकेपणाची बेफोरबा करतेल्या माग आमचे पासून दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांत आंतून सांत आंतून विजा आनी वाडोडांतली निवार आमकां सांत आंतून सगळ्या पदकांतली निवार आमकां सांत आंतून सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळांत आदार आमकां दी सांत आंतून तुजे मजती वरवी आदार आमकां दी देवाचे शिले संवसाराची पदकां धुताय भोगोस आमकां सुम्या देवाचे शिले जी संवसाराची पदकां धुताय आयक आमकां सुम्या देवाचे शिले जी संवसाराची पदकां धुताय काकूत आमची को सुम्या मानून घेतलोय सुम्या तुज्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडां विजमितां तुवें केलीं सगळ्यां पासून परकोडूं सुम्या तुजें पवित्र नांव विनोती कोर आमचे खातीर अनदवन सांत आंतून आमकां फावो जावंक सोम्या जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो प्रार्थुया हे देवा ओत्रेकलेली परब भाग्यवंत आंतोनीची तुज्या कॉन्फेसराची कुशाल करून सायबा तुजे इगोजेक तिका मेळूंक सदांच आत्म्याचो आदार आनी फावो जावंक भोगूंक सासनाचो संतोश
आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं मागुया आमच्या पादरी आणि माद्री पासत। पादरी जे आमच्या पासत मिसाचे बलिदान भेटवितात आणि आख्या संसाराचे खातीर मागतात। जायतो लोक आयज जीएमसी आणि हेर हॉस्पिटलांनी कोविडाचे पिडीक सांपडल्या, तांकां तुज्या पवित्र उमळीत रगतान बरी कर। डॉक्टर आणि नर्सी ज्यो हॉस्पिटलांत वावुरतात, दुयेंतीचो बरो तो इलाज करून देवा तूं तांकां आदार दी। एक एक घराब्या पासत आनी त्या घरांत रावतल्या भुरग्यां पासत ह्या दुयेंसांतली तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया। कोवीड आनी हेर दुयेंसांत हो संवसार सोडून गेल्ल्या आमची भाव भयणी कसले पातकांक लागून आजून सर्गीच्या राज्यांत पावूंक ना जाल्यार तांकां देवान सर्गीचें सुख फावो करूंक मागुया। भोव फोडादीक मागणें सांत आंतोनीक। हे भाग्यवंता सांत आंतोन, भोगता मोदें भोव बोड्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकांडलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलोल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवेन तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें। ह्याच संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर। गोरजे वंतांचें मागणें आयकूंक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची उलासाची मागणी तुजे सवें केदनाच निरफोड जाली नात। पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय, सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत, दुकान सोटफोडटेल्या सवें तुजें काळीज सुरचुत्ता जाय, दुखवलेले काळजांनी विलापाची मागणी आयकून मेलेल्यांक पुऱ्यान तुवें जिवे केलेत। ह्या संवसारांत आसलोय तेदना तुज्यान कोरी नेजो तसली वस्त नासली, भायर रावन पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्ठाय पडून ताका आदार दिल्ल्या बगर तुज्यान रावो नेजो आसले। दिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणो जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कर म्हूण म्हाका हो उपकार जाचे म्हाका चड गरज हांगा तुजी गरज सांग। हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पुऱ्यान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना, कित्याक व्हरतलोय नाही तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री कोत्तालोय। हे भो मोबाळा आनी मोगाळा भोगता सांत आंतून तुजें काळीज सदांच दोयाड आनी चुचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयेलपणान आनी चुचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोस्तालो तुजे वेगेन केळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागड्यांक फोड मेळोंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवासी काळीज सदांच तुज्या उपकारान रावतलें। आमेन। आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गां जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपोटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षितां, तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताण्ण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मोरे कृपेन भरले सोरेस्पोत तुजे दयेसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सुदो एनसो तुजो पूज जेजू। बायगंड मोरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार। आमेन। मोय माव बापा आनी पुत्राक आनी पोवी दोतम्यांक आदी आतां सदां सदां काल। आमेन।
जेजू।